आज मार्टियर्स डे आनीक आमचे महान महात्मा गांधीजीक आयच्या दिसाक असेसिनेट केल्लो. आयच्या दिसाक जेन्ना सुरवातेक हांव उलयतां, चड उलोवपाना, पूण आमचे महान जे फ्रिडम फायटर आशिल्ले, आयचो आमी सगळे ह्या दिसाक मार्टियर्स डे म्हणून उगडास करता. त्याच वेळार जेन्ना चिंबेलकाराच्या लोकांनी, खास करून हिंगा बाब गोविंद आसा, बाब अजय आसा, दुसरे सगळे चिंबेलकाराचे वांगडी आसा, मुखार जेन्ना सरलेले, पयली सुवातेर ह्या सरकारान ज्या पद्दतीन ह्या लोकांक रस्त्यार हाडले, दिसता लॉज दिसता, कित्याक गोंयांत हुकुमशाय आहा. ह्या सरकाराक लॉज ना. जेन्ना नोटिफिकेशन काडले टुरिझम डिपार्टमेंटान, ओरिजिनल जो जागो आशिल्लो 3 लाख स्क्वेअर मिटर IT डिपार्टमेंटाचो आशिल्लो, 60,000 सुमार हे लँड टुरिझम डिपार्टमेंटाच्या खात्यान ट्रान्सफर जाले. आनी जेन्ना ट्रान्सफर जाले, प्रशासन स्टंप हो प्रोजेक्ट अंडर जनरल एडमिनिस्ट्रेशन, 17 स्टोरीचो हो प्रोजेक्ट. आनीक म्हाका खबर ना हो सरकार कित्याक लोकांक फटयता. सारकें नोटिफिकेशन कित्याक मुखेलमंत्री काडिना? कित्याक क्लियर कट सांगना? म्हाका दिसता हो जो डिमांड आज आमचे भावांनी घातलेलो आसा, there has to be a clear cut assurance in written. आज वेदर केदार नाईक टुरिझमाचो जो डायरेक्टर आहा, whether he has right today to issue a notification pertaining to another department, that is general administration. हे लँड ट्रान्सफर करपाक जीएडीन सरकारान प्रयत्न केल्लो, तो तेजेर क्लॅरिफिकेशन जाय. आज आमचे जे थिंगा डिस्ट्रक्शन जाला, 25 कोटी रुपयाचे डिस्ट्रक्शन, बुराक मारपा हे सरकार बरें आहाय. बुराक मारपाक तिजोरींतूय बुराक मारताय. 25 कोटीचे डिस्ट्रक्शन हे सायडी आज हेजे क्लॅरिफिकेशन म्हाका दिसता सरकारान दिवपाक जाय. लोकांक फटोवचे न्हू. एक एक स्टेटमेंट एक मंत्री काडटा, मुखेलमंत्री दुसरो स्टेटमेंट काडटा. हे चिंबेलकाराचे लोकांचे एक victory. This is not a political movement, this is the victory of the people. आनी आज लोकांक दाखोवन दिलेले आसा की जे प्रोजेक्ट पर्यावरणा विरुद्ध हे सरकार हाडपाक सोदता, तेजे विरुद्ध आज म्हाका दिसता आमी सगल्यांनी प्रेरणा घेवपाक जाय. आनी हांव सल्यूट करता तुमकां, कित्याक ज्या पद्दतीन तुमी इतले दीस आज हे सॅक्रिफायस केलेले आसा, खास करून ह्या मार्टियर्स दिसाक आमकां तरी दिसता गोंयांत सालाजार शाय आहा काय कितें, कसलेंच कम्युनिकेशन ना. So the demand is very clear: scrap this project very, very clearly with GAD assuring की प्रशासन stump will be scrapped. Environment destruction जे जाला ते पोत्ते आमचे लँड पयलीं आशिल्ले त्याच पद्दतीन परतून करपाचें. बायोडायवर्सिटीचे जे झोन ऑफ इन्फ्लुयन्स आसा, हे सगळे नोटिफाय करपाक जाय. आनी सरकारान आज दोतोर प्रमोद सावंतान clear cut he has to state, कित्याक I have not seen him. Press note दिता ते कितें? कोणा लजताय तुमी? सेंटरा लजताय भिताय थिंगा. क्लियर कट नोटिफिकेशन येवपाक जाय, स्क्रॅप दोन्ही प्रोजेक्ट फ्रॉम जीएडी आनी टुरिझम डिपार्टमेंट. आनी जो उलो आनी जो जे डिसिजन आमचे